नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आज 20 खात्याचो मंत्री सुदीन ढवळीकराच्या समर्थनार्थ आमचे बहुजन समाजचे लोक खंयच्या मतदारसंघाचे हांव नकळ, पण आमी आयज फर्मागुडी एका देवस्थानाच्या फुडल्यान पयले आनी देवस्थाना फुडल्यान जेणे घराणे घातले, जो कोणी ढवळीकराची नावाची बदनामी करता तेका पळोवन घेवचें म्हणून। त्या वेळार ढवळीकर बंधू थंय नासले, ते गायब आसले खंय तरी। खरें म्हणशें जाल्यार ज्या पुजाऱ्यान थंय घराणें घातलां तेची अशी गरज नासली, कित्याक स्वता हे दोगूय जाण पुजारीत, हेंच्यांनी दोगांनी येवन थंय घराणें घालपाचें आनी आपली फॅमिलीकूय थंय हाडपाचें, सगळ्या कुटुंबाक। तेन्ना ते कुटुंबाकूय बरें दिसपाचें आनी सर्वसामान्य गोंयचे जनतेकूय बरें दिसपाचें। एखाद्या मनशाक चोर म्हटलो की राग येतात, तेणी चोरूंक नाल्यार राग येयना, पण उद्देश इतकोच आसा, कितें आसा, येदें व्हडलें 17 कोटीचें जॉब स्कॅम गोंयांत जावप आनी एखादी बायल मनीस परत परत उच्चार करप, बाबा आपूण आपल्या मताचेर सहमत आसा म्हणून आनी ठाम आसा म्हणून, तेन्ना खंय तरी हें पाणी जिल्लेलें आसा। हें सगळें गोंयचे जनतेक खबर आसा आनी गोंयच्या सरकाराकूय खबर आसा। उरलो दुसरो प्रश्न, म्हाजी एक आहली रिक्वेस्ट आसली कोणाक ढवळीकर बंधूक, तेंच्यांनी इतके देवा समोर वयच्या पेक्षा ते दिगंबरा फुडें वचपाचो, कित्याक तेजो देवा कडेन डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट आसा। तो एखादो खंय तरी लिंगाक म्हणटालो, पण प्रसाद लायता, लिंग जालें की सांगता करपाचें की ना करपाचें, ते पयशे घेतल्या काय ना घेतल्या ते दिगंबर कामो देवा कडेन उलोवन सारकें सांगपाचो, कित्याक तेकाय स्वताचो अनुभव आसा 35,000 कोटीचे मायनींग घोटाळ्याचो। तितूनच्यान तो म्हणटा आपूण सुटलो, आपले आरोप केल्ले, आपणें कांयच कर्म करूंक ना। करता करविता पळय तो वयर बसलो आसा। तो वेळ प्रसंगी तुमचेर अशें बडयो पडटल्यो पळय, तेन्ना तुमकां ना औषधाची गरज पडची ना आनी कोणाच्या आशिर्वादाची गरज ना तुमकां। तेन्ना जागृत गोंयकार हे जागे आसा आनी तुमची अवस्था सगळ्या गोंयकारांक पळोवंक गावतली। हे प्रत्येक राजकारण्यान लक्षांत दवरचें। देव बरें करूं।